सरकार सगळ्याच खात्यांनी पारदर्शकताय आसा म्हणपाचो दावो करता, पूण कांय सरकारी खात्यांनी अशा खडूस अधिकाऱ्यांची सध्या नेमणूक केल्या की जाका लागून पत्रकार वा प्रसार माध्यमांक माहिती मेळोवपाक तांचेकडच्यान अजिबात सहकार्य मेळना। शिक्षण खात्यासारख्या संचालनालयाचो ताबो डी.पी. द्विवेदी ह्या एका IAS पूण खडूस अधिकाऱ्यांकडेन आशिल्ल्यान तर ताचेकडच्यान पत्रकारांक सहकार्य तर सोडाच पूण सौजन्याची वागणूकय मेळना। शिक्षण खाते हे सगळ्यांक संबंधित अशें म्हत्वाचें खातें, पूण द्विवेदी सारख्या खडूस अधिकाऱ्याक लागून ह्या खात्याची पवित्रता नश्ट जाल्या आनी हे खातें बदनाम जाला। शिक्षण खात्याच्या संचालक पद सांबाळटना सध्या थळावी भाशा येनाशिल्ल्यानय ताचे मुखार अडचणी आसात। शिक्षण खात्याचे बरेच कनिश्ठ अधिकारी कर्मचाऱ्यां खातीर तर संचालक म्हळ्यार तांच्या माथ्यार हाडून बसयल्लें एक खडूस व्यक्तिमत्व ठरला। खात्यांत येवपी शिक्षकांकय संचालक जाय जाल्यार मेळनात वा तांच्यो समस्या आयकून घेवपाची तांची तयारी नासता। ह्या खडूस संचालकाक पत्रकारांची बरीच एलर्जी आशिल्ल्यान तांचेकडेन तोंड उगडपाची तस्ती ते अजिबात घेनात। आपणें कितें उलोवपाक जाय जाल्यार मुख्यमंत्र्याकडच्यान लेखी हाडात म्हणपाचें ते सध्या पत्रकारांक सांगतात आनी कांय म्हायती विचारल्यार दाराकडेन बोट दाखयतात। आपल्या सकयल्ल्या अधिकाऱ्यांकय कांयच म्हायती दिवपाक तांणी निर्बंध घाल्यात। शिक्षण खात्यासारख्या सगळ्यांकडेन संबंधित आनी म्हत्वाच्या अशा ह्या खात्याच्या संचालकांक लोकांची पत्रकारांची एलर्जी आशिल्ल्यान तांचेकडेन लोकांचो चड संपर्क येना अशा एखाद्या खात्यांत धाडून उपकार करचे अशीच मागणी जाता।